राष्ट्रीय पावंड्यार जीएसटी येणावळ विक्रमी सेगीत 12व्या म्हयन्यांत 1,40,000 कोटी रुपया पार. 1,49,577 कोटी येणावळ. 2022 फेब्रुवारी परस 12% मायज. गोंयची जीएसटी येणावळ ह्या फेब्रुवारीत 493 कोटी, फाटल्या फेब्रुवारी परस 35% मायज. 2022 फेब्रुवारीत आशिल्ली 364 कोटी. एसआयटी आनी आयोगान केले जमनी बळकापाचे 2 वा चड केशी आशिल्ल्यांच्या नांवाचे लिस्ट. 27 जाण लिस्टांत, सगळ्यांक नोटीसी. 20 मार्चा सावन नित्य नेमान सुनावणी. जमनी बळकापाचे केशीत मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकराक हायकोर्टाचो धपको. आपले आड केस रद्द करची म्हूण घाल्ली याचिका हायकोर्टान मारली भायर. कार्यकर्तो म्हूण पक्षांत येवकार, आमदार म्हूण तिकेट जाय जाल्यार वेले थारायतले. पार्सेकाराचे घर वापसीचे इच्छेचेर तानावडे उलयलो. आमदार जावपा विशीं पार्सेकार ठाम. चक्रीवादळ आयल्यार कितें, तयारीचो नियाळ घेवंक अरिश्ट वेवस्थापन एमडीएमए घेवन 3 मार्चाक करंजाळे कोलवा करतले मॉक ड्रील. गोंयांत वादळाची पूर्व सूचना दिवंक 38 टावर. एलपीजी सिलिंडर 50 रुपयांनी वाडलो. गोंयांत सिलिंडर 1117 रुपया. कमर्शियल सिलिंडर वाडलो 350 रुपयांनी. चालू वर्सा 2 म्हयन्यांत दुसरे खेप. गांवांत बारा नाका म्हूण गांवकारांनी दिल्लो थाराव वारखंड पंचायतीन केलो पास. सरपंच म्हणटा 12 बंद जातली काय ना ते थारायतले कायद्या प्रमाण. गांवांत सध्या 11 12 12. 500 इलेक्ट्रीक बसी, 16 बस पोर्ट, दाबोळे ग्रेड सेपरेटर ते वेर्ना जंक्शन मेरेन फ्लायओव्हराचो प्रस्ताव. मावीन दिल्ली मेळो केंद्रीय मंत्री गडकरीक 15 दिसांनी परत बसका. मडगांव नगरपालिकेत लागलो नगरसेवकांच्या चेंबरात उजो. शॉर्ट सर्किटान घेतलो पेट, हाडलो आटापा. देशांत कोविडाच्यो नव्यो 240 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 2335. गोंयांत एकूय नवी केस ना, ऍक्टिव्ह केशी 10. कोलवाळे पुलीस स्टेशनाची आता स्वताची वास्तू, फुडल्या म्हयन्या सावन काम सुरू. आमदार मंत्री निळकंठ उलयलो. थिये रवींद्र भवना खातीरूय यत्न. मडगांव पुलीस स्टेशनात ब्रिटीश नागरिका आड एक केस. नावेलीच्या एकल्याक 1.75 लाखांची तोपी. युकेत नोकरी दिता म्हूण फटयलो. पंचेचाळीस वर्सांनी आगरवाड्यात चोपड्या रस्तो हॉट मिक्स. आमदार जितान केले कामाचे उक्तावण. जीत म्हणटा पावस जालो काय मांद्रे मतदारसंघातल्या सगळ्या रस्त्यांचे डांबरीकरण. त्रिपुरा, नागालँड, मेघालयाच्या विधानसभा वेंचणुकांचो निकाल आज. एक्झिट पोलाप्रमाण त्रिपुरा, नागालँडात बीजेपी आता सत्तेर, मेघालयात बीजेपी तिसऱ्या नंबरार. पेडणे तालुक्यात चोरयो करपी केरळाच्या 3 जाणांचे टोळयेक पेडणे पुलिसांनी कांदोळे धरली. पातोडेक चोरी करपाचो पॅटर्न अभ्यास करून ट्रॅप लावन उखल्ले. आशव्या कासव संवर्धन वाठारात म्युझिक वाजोवं नाकात, हायकोर्टाची ऑर. ऑलिव्ह रिडले समुद्री कासवाचे नेस्टिंग सायटीर प्रदुशणाची कागाळ. फुडले ऑर्दी मेरेन म्युझिक बंदी. मनीष सिसोदिया आनी सत्येंद्र जैनाक मंत्रिमंडळांतल्यान देंवयल्या उपरांत सौरभ भारद्वाज आनी आतिशीक आपाचे केजरीवाल मंत्रिमंडळांत एंट्री. अंडर 17 आशिया कपा खातीर भारताची पेजाद तयारी. दोहात जाल्ले दुसरे फ्रेंडली मॅचीत येजमान कताराक 3-0 गोलान मारले. भारत ऑस्ट्रेलिया तिसरे टेस्ट क्रिकेटीत इंदोरात भारताक पयल्या डावात 109 रनात गुटलायले. ऑस्ट्रेलिया 156 4 आवट, 47 रन्सांची लीड.